बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तूं म्हाका सोदता आसतना हांव तुका मेळटलो. सगळ्या तुज्या काळजान तूं म्हाका सोदता आसतना हांव तुज्या सांगाता आसतलो, तुका मेळटलो. जेरमाया प्रवादीचो बूक 20 आनी 9 बसवर 12वी वळ. जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 12. पळय मोगाचें न्हू, आमच्या सगळ्या काळजान सम्या सोदता आसतना तो आमच्या सांगाताच आसलेलो, आमकां मेळटलो म्हणून ताणें बसयलां. तर ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान समी जेजू खरोच हजर जाता ताज्या देवपणांत आनी ताज्या मनशापणांत. तर भोव पवित्र सक्रामेंतान जेजूक आमी स्वागत कर, ताजें आराधन कर. हो आयताराचो साबत असो सम्याचो दीस मागण्याचो दीस जावन मोगाचें न्हू आमी जेवया. घेवया आमी गीत दैवी गायनां आमच्या कांताराच्या बुकांत ये 12 ये 12 पान नंबर 20 आनी 6 पेज नंबर 26. आराधन तुका देवा बापा सम्या जेजू पवित्र आत्म्या. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा. महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक. आराधन तुका सम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका सम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू. महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक. व्हडा संतोषान आनी व्हडा आनंदान, व्हडा भावार्थान आनी व्हडा बरोवशान सांजे सेमत्रींत अधिक आमी मान करया, स्तुती करया, आराधन करया आनी संतोष पावया. देवाच्या हजरपणांत आमी आसा. सर्ग आमकां उक्तो जाल्लो आसा. मरियमाचें दर्शन आमी घेवया, संत भक्तांचें दर्शन घेवया. आंज पडयांचो सांगात आमी अनुभव करया आनी निरंतर देवाक अर्घ आनी होगळा पिया. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लेता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लेता. महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक. हालेलुया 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 हालेलुया
Gibor, Jehovah Jireh, Yahweh. Hallelujah, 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 hallelujah. हर गांध का क्लाप का छे छे का स्तुति का आराधना का पदवी का महिमा का हालेलुया हालेलुया आराधना तुका देवा बापा आराधना तुका समिया जेजू आराधना तुका पवित्र आत्म्या आराधना तुका त्रिएक देवा हर गाणे होकळाप तुका वर्त्या जिवंत ससना जियतल्या देवा तुझ्या हजरपणांत येवचे भाग तुवें आमकां फोव केलाय आज आयताराचो दीस साबताचो दीस समयाचो दीस पळय समया तुवें आमकां रचलाय तुवें आमकां जिवीत दिलाय तुज्या जिवाचो स्वास आमचे थंय फुंकलाय तुज्या पवित्र आत्म्यान तुवें आमकां अभिशेक केलाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या आमोलेक रक्तान तुवें आमकां सोडयलाय त्याच पवित्र आत्म्यान वय आमकां तूं मार्गदर्शन दिताय त्या पवित्र आत्म्यातय तूं आमकां मजतदार दिताय आनी आज तुका अर्घ आनी होकळाप दिवंक आमकां तुवें फोव केलाय आज तुवें आमकां जिवंत दवरलाय वय तुका ताळो उबारन तुका अर्घ आनी होकळाप दिवंक आमकां एक बरो ताळो दिलाय वय चिंतूंक आमकां एक बरें मन आनी बरें वय चिंतपाची सकत तुवें दिलाय काळजांत आमकां नईच संवसारी वस्तूंचें वय आकर्शण दिलाय आमच्या काळजांत देवाच्या मोगाचें वय वडणी तुवें दिलाय वय बापा तुवें आमकां तुजेच खातीर रचलाय देखून तुजे लागीं बापा आमकां आसा ती वडणी ती वनवणी तुजे लागीं आमकां आसा बापा तें आकर्शण देखून बापा तुज्या पांयां तळ आमचो वेळ आमी करचिता सकाळीं उठतस बापा तुजो उगडास आमी करता बापा तुका उलो मारता बापा तुजेरच नदर घालन आमची प्रार्थना आमची गायना आमच्या काळजाची भोगणां तुजे ती उबारता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोवमागाचें न्हू केदो व्हरतो दीस हो साबताचो दीस समयाचो दीस समयाच्या पुनर्जिवानपणाचो दीस आनी आमी समयाच्या हाजरपणांत देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवन हो वेळ आमी करशीत आसतना मोगाचें न्हू आज सर्वेस्पर देव म्हाका तुका त्या देंवसाराचेर सैतानाचेर जैत दिलां म्हणलें तें सत उगडापें करता रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 16व्या वसरांत 20व्या वळीर आमी वाचता रोमन्स चॅप्टर 16 वर्स 20 समाधान दिता तो सर्वेस्पर देव देंवसाराक सैतानाक तुज्या पांयां तळाक घालून मस्तितलो हालेलुया मोगाच्या समिया जेजून क्रिस्ताच्या मरणांतच देंवसाराक चलवयला देंवसार सैतान लुसिफर आमचो दुस्मान तरी येदोळूच समियान ताका चलवून जाला ही इज ए डिफिटेड एनिमी चलवल्लो आमचो वैरी तरी मोगाच्या आमकां तो उपाद करून पळयता आमकां देवातान पयस करून पळयता सरताराचे वनवण्यो वडण्यो ताळण्यो हाडूंक पळयता आनी आमकां देवातान पयस करून पळयता पूण मोगाचें नांव समिया जेजू क्रिस्त थंय आमी संपूर्ण परिपूर्ण जैत आमी जोडटा रोमाकारां बरयलें पत्र थंयसर 8वा वसर 30 आनी 7 वळ रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 37 वी आर मोर दॅन कॉन्करर्स हालेलुया आमी मोगाचें न्हू आमी संपूर्ण परिपूर्ण जैत देंवसाराच्या सैतानाचेर आमी जडलां हेंच मोगाचें न्हू आमी संभ्रम करया संतोष पावया उल्हास पावया आमी आचरण करया आनी आमी म्हणया दुस्मानाचें कोटें आमी नाश करूंक सतानितीन सदां आमी स्थिर रावूंक सैतानाचें राज तें अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होकळाप आमी गायता आमच्या कांताराच्या बुकांत आसा B26 ऑन पेज नंबर 49 पान नंबर 40 आनी 9 कंतार नंबर B26 थोडा संतोषान आमी गावया देंवसाराचे सैतानाचेर आमी जैत वरया देंवसाराक सैतानाक कसलीच वनवणी हाडूंक कसलीच वडणी हाडूंक कसलीच ताळणी हाडूंक आमी सोडचें नाका फर्मावया आमी समिया जेजूच्या नांवान हांव हुकूम घालता देंवसारा सैताना म्हजे सच्चिलो पयसर वय वडण्यो हाडच्या ताळण्यो हाडच्या वनवणी हाडच्या हाका झेम हाडोवच्या न्हीद हाडोवच्या नास्तीकपणाची चिन्ह हाडोवच्या पातखास काळोख हाडच्या देंवसारा सैताना भायर सर म्हजे तावन देंवसाराक आमी हुकूम घालया संतोषान देवाची भुरगीं आंजबडव्या सांगता श्रेश्ठ आंजबडव्या सांगता गावया आमी त्या सैताचें गीत दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानेतील सदां आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानेतील सदां आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता हालेलुया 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 हालेलुया
येवच्या बरी आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावो कर करुणाक तरणाटपण येवचे बरी आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावो कर सोमी जेजू म्हजे थंय जियेव नासतना सोमी जेजू म्हजे थंय जियेव नासतना अनवर म्हजेर केदीस तें येवचे ना अनवर म्हजेर केदीस तें येवचे ना दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सतानीतीन सदां आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता हालेलुया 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 स्वीकार करा देव तुमकां तरणाटपण दिता आत्म्याचें तरणाटपण देव जरा सैतानाक तिरस्कार करून तुमचे तन पयस धांवून हरी एक तराची वनवणी ओडणी ताळणी येत आसतना गैरान फूट करून देवाक खालता या देव जरा फूट करा तो तुमचे तन फोल्ड धांवतलो धांवतलो देव सर धांवतलो वचून येवकडा वचून पडटलो धर्मीक पार केदीस तूं जायनाका जेजू थंय सदांच तूं जियेवन राव धर्मीक पार केदीस तूं जायनाका जेजू थंय सदांच तूं जियेवन राव सवळेंताच्या तूं रावताना सवळेंताच्या तूं रावताना ताळ्यो केदीस अशीन तुज्या येवच्यो नात ताळ्यो केदीस अशीन तुज्या येवच्यो नात दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सदां नितीन सदां आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता हालेलुया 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 हांव तुमकां नव्यान बरी भलायकी हाडटलो हांव तुमचे घाय गुण करतलो तुमच्या जिविताची दिशाच हांव बदलितलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड यिर्मयाह प्रवादीच्या बुकांत 30व्या वसरांत 17व्या बळयेर सर्वेस्पर देव म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता मोगाचें देवाच्या हाजीरपणांत येता आसतना देव म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता जेरमाया चॅप्टर 30 वर्स 17 God speaks to you. God speaks to me through the word of God. And God promises that He will once again give good health to us. Once again that He will heal us. He will give medicine to our sicknesses. And then He will change the direction of our life. आमच्या जिविताची दिशाच बदलितलो थोड्यांनी म्हाका येवन सांगचें आसा हांगासर 12 जाण येतात रेतेरीक शनिवाराच्या रेतेरी व्हडा संख्यान हांगासर येता सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत हांगासर रेतेर आसता 3 वरांत हरी एकल्यांक यासाक हांगासर मेळटात वैयक्तीक समालोचनाक कावन्सिलिंगाकय हांगासर अवकाश आसा भुरग्यांचेर या व्हडांचेर या प्रायवंताचेर वय पाद्र्या हात दवरनी वांजेर जर करनी मागणें करतात
आनी हेर हर एक हप्त्यांत हांगासर आयतार आसा. सबार जाणां कळीत ना मोगाचें न्हू, ही खबर तुमी दिया. हर एक आयतारा सांजेर 6 वरां रेतेर प्रारंभ जाल्यार ब्रेस्तारा पर्यंत हर एक हप्त्यांत एक ना जाल्यार एक रेतेर कन्नडांत नाल्यार कोंकणी नाल्यार इंग्लिशान हांगासर रेतेर आसताच. देखून मोगाच्यान तुमी सुकोनी हांगासर देविकुलो रेतेर मंदिराक आयल्यार हांगासर दुसरी व्हडले व्हडले रेतेरी ना जाल्यार तुमी हांगासर येवन हांगासर सदांय सकाळीं आराधनान आसता, मिसाचें बलिदान आसा, सगळो वेळ हांगासर विनवणी घाल मागणें करता आसा. त्या मागण्यांत ती मोगाचें न्हू तुमी वय आमच्या सांगात एक जावयेत. मोगाचें न्हू तशें मागणें करता आसतना मोगाचें न्हू देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता आनी म्हणटा हांव तुका नव्यान बरी भलायकी दिता. ह्या दिसांनी एक हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होगळाव दिता. तिका 2nd स्टेज कॅन्सर आसलें आनी ती भियेली कवजेली आनी ती हांगासर रेतेर करूंक आयली. हांगासर रेतेर करून उपरांत तिची चिकित्सा तेणें बंदरसिली आनी ती बेगीनच संपूर्ण तरान बरी जाली. धाकटेर म्हणालो की इतलें बेगीन बरें जालें ह्या एका कॅन्सर पिडेंत हांवें आयकलें ना, म्हजो अनुभव ना, पूण देवान तुका बरें केलें. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा तूं कश्टात आयकली पिडा जावं दी. आनी एकली बहीण म्हणटा ताका कातीची एलर्जी आसली, तिका आसली, तिच्या दुयेक आसली, तिच्या पुताक आयली, गोवाक एक सोण्ण कुटुंबांत सगळीं कश्टाली. जायते दाक्तराचें वखद गेलें. अकरेक मोगाचें न्हू तांणी म्हळें आतां हांव देवाचें एक वखद करता. देवाचें वखद करूंक हांगासर आयली मोगाचें न्हू. आनी हांगासर देवान तांकां संपूर्ण तरान गूण केलें. जायते जाणांनी ताका सांगलें वय तुका कले पुर्वजांचें शिराप आसा, आनी थोड्यान म्हळें तुमकां पातकाचो शिराप आसा, आनी कोणी म्हळें तुमकां माट मंत्र केला, ह्या पितेसपणाची सकत जाडल्या, दुश्ट सकत पाताळी सकत तुमकां जसता, देखून तुमकां ती पिडा गूण जायना. वय ती कसली की जीव दाळीचो शिराप सयत आसा म्हणून नाका जाल्ले संगती सयत तांच्या जिवितांत सांगलें. पूण मोगाचें न्हू ती पातयेन समयाला घेत आसतना वय ती बरी जाली. देखून म्हणटात ही पीड आमच्या बऱ्याक आयली, समया लागीं येवचें भाग आमकां फाव जालें. आनी हांगासर येता आसतना म्हाका पयले पटी तांणी रेतेर गेली. ती मरियमेची विशेश रेतेर जावन आसा. मरियमेची वळख तांकां जाली. मरियमेचे भक्तीपणाची विविध थरान तांकां गूण समजणी मेळ्ळी. आनी ताजे उपरांत आयली रेतेर विशेश सुडकेची आनी आंतरीक बरी भलायकी रेतेर. त्या रेतेरीन ती तांकां बरेंपण मेळटलां. देखून आतां वर्सां 2 पटी सगळें कुटुंब रेतेर करता. ती म्हणटात कितले आमी दाक्तराक पयशे गेले, कितले आमी निराश जाल्या, देदेस्पर जाल्या. वय पयलें 12 वर्सां पयलें बियान काव जेवन ती पितीसपणा फाटल्यान बॉम्बे पुसा फाटल्यान सयत गेल्ली. पूण आज मोगाचें खऱ्या नीज देवाची वळख तांकां जाल्या. देखून ती म्हणटात आमच्या जिविताची दिशाच बदलल्या. आनी हे कुटुंब हांगासर आयिल्लें ते म्हणटा फादर आमच्या कुटुंबांत वय आमकां केदाळे सोलवणी म्हळ्यार सोलवणी खंयचेंय काम धरल्यार जायना. फादर आमी दाद्या बेसायांत बेळें केल्यार थंयसर कीड लागची, त्या माडांक कीड लागची, त्या माडयांक कीड लागची, त्या तरकारीच्या झाडांक कीड लागची, ह्या फुलां झाडांक कीड लागची. बिझनस सुरू केल्यार बिझनसाचे पयशे खंय वतात म्हण कळना. वय लाभूच जायना, गिरायकच येनात, दिल्ले पयशे फाटीं येनात. आनी आमी रीण दिवन पळयता आसतना आमकां रीण फारीक करूंक जायना. कितले कश्ट भुरग्यांचें काम केल्यार तांकां सांबाळ सारको मेळना. दुरादृश्ट. पूण जेन्ना आमचें बिझनस बेळें काम करचें सगळें सोडलें, समयाच्या पांयां तळा आयल्या, तेन्ना आमकां कळ्ळें आमी समया लागीं पयलींच येज आसलें. समया लागीं येता आसतना समयान आमकां दिल्लो संदेश जावन आसा. उगडापणाचो बूक 20 आनी 21 5 वळ. रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 5. आपले सोर संगती हांव नव्यान रचता. हालेलुया. आनी ते म्हणटात आमच्या कुटुंबाकच देवान नव्यान रचलें. आमच्या कुटुंबांत घोबायला मध्ये व्हरतो माया मोग एकवट आयलो. ते दरपर्यंत आमी घरांत एकामेका ती मोगान आसलें जाल्यार ही गाळी शिराप दितलें, हांव फस्ट उलयतलें, हांव एकामेका सकला घालतलें, हांव भुरग्यांक आमी शिराप घालतलें, हांव वायट मागतलें, भुरगीं आमच्या लागीं वायट मागतलीं. आनी अशें झगडटलें. हांव कुमसार जायनातलें, हांव कुमसार बारी उणें आसलें, थोडे फावटी मिसाकी सारकें वचनातलें हांव. आनी आमच्या कुटुंबांत माया मोग एकवट नातलो. रेतेरेक आयल्या उपरांत आमकां समजलें कशें आमी बक्षी जाय, कशें आमी मोग करी जाय, कशें आमी सेवा दी जाय, कशें आमी संतोशान आनंदान जिये जाय. आनी आतां आमच्या जिवितांत आशिर्वादां वयर आशिर्वादां आमी केल्ले हर एका बेळ्यांत आमकां लाभ जावन आयला. हर एका बिझनसांत आमकां पयशे जावन आयल्यात. आमच्या भुरग्यांक बरें काम मेळ्ळां. वय देखून आमी एक जागो काण गेला आनी आमकां एक वय फ्लॅट आमी काण गेले. आतां हें नवें बरें घर बांदचें म्हणून आमी आलोचन केल्या. पयल्यांचें घर पयल्यांच्या काळाचें म्हळ्यार पयल्यांच्या आदल्या थरान तें बांदलें. वय तितलें बरें ना, पूण आतां नवेंचें घर सयत बांदलां. पयलें घर आनी पयलोंचो जागोय आमकां आसा. देवान सर्गोक्त करून आमचेर आशिर्वाद घाला. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून म्हाका आमकां एक अवकाश हांगासर वय सकाळींचें आयताराचें सकाळींचें आराधन करूंक देवी कुलो रेत्र मंदिर जावनचें आराधन मोगाचें न्हू तुमच्या घराघरांनी पावता. तर मोगाचें न्हू तुमच्या घराच जर तर तुमी पिडेस्त आसात, तुमकां इगर्जी वचोंक जायना. तुमी पिडेस्त आसात, तुमकां खटल्यातान उठोवंकय जायना. थंयच तुमी आराधन करियेत. वय आराधन करियेत मोगाचें न्हू. जर तर तुमकां कामाचो जागो फरकावंत आसात, सौदी अरेबियांत आसात, कुवेट आसात, मस्कट आसात, इगर्ज लागीं ना, पयस वसाचे, तरी मोगाचें न्हू आमच्या आराधनांत तुमी वांटो घेवया. देवान केदें व्हडलें अजाप केलां न्ही ह्या युट्यूबाद्वारे, ह्या अंतर्जाळाद्वारे दैवी कुलो रेत्र मंदिर तुमच्या जाग्यार तें पावता. आनी तुमी मुल्की मँगलोर आसच्या दैवी कुलो रेत्र मंदिराक येतात.
ಧರ್ಮಗಜನ ಆಮಿಯ ಕನ್ನಡದ ಸಂಗೀತಮಿ ಗವ್ಯ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂಥ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂಥ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂಥ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ. ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ತೂ ಆರಾಧನೆ ಕರ್ಸಿದಲ್ಲ ಯಾರು ತೂಟಾನಸ್ಲೆ ಬಂದಡಿನ तू स्तुती करशी जाल्यार पोडोन वचना तसले वय देवसराचे सैतानाचे बांधपना तुवें मागणें केल्यार जायना तसलें. अजापान विधमीतना तूं विस्वास दवरीतशी जाल्यार तुज्या जिवितांत जायनातलें महत् कार्य ना. तर आराधन कर, स्तुती कर निरंतरी. ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು, ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ, ಪುಟ ಸಂಖ್ಯೆ 97 F6 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 97 97. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀನು ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಯೆರಿಕೋ ಕೋಟೆಯು ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಯೆರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಆರಾಧಿಸಿ, ಸ್ತುತಿಸಿ, ದೇವರಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ, ದೇವರನ್ನು ನಂಬಿರಿ, ದೇವರ ಮೇಲೆ ವಿಶ್ವಾಸ ಇಡಿ, ಭರವಸೆ ಇಡಿ. ಪವರ್ತಾನ್ ವಿಶ್ವಾಸ ಹರ್ಜಾನಿ ಭಗವಾತಿ ಸುದಿಗರ್ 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 ಸೋಮಿಯಾಜಿ ಸುದಿಗರ್ ಪವರ್ತಾನ್ ಬತ್ತೇನೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಮುಯಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವ. ಅನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಮುಯಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಪ್ರಾಲಭರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯರ ಸಾಲಭಾರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ
ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मग जनो कितले दिसना आयतार असो दीस म्हळ्यार पातकांचो दीस म्हण चिंतात. वेळ करून उठतात आनी सारकें उठनात, आळसायन उठतात. उठल्यार मिसाक वचनात, मागणें करनात आनी उपरांत भोवंक वेतात, गमाता करूंक वेतात, मीस सुकयतात. आयतार संत भाग्यवंतपणी सांबाळिनात. कुटुंबांत कितलीं जाणां पिडेस्त आसात, तांची भेट सयत करिनात. कितले आश्रम आसात, कितले दुर्बळ घरां आसात, अनाथ आश्रम आसात, ह्या पिडेस्तांची घरां आसात. अनाथ वय भोव कश्टांतलीं आसात. कुटुंबांत सेसामारा हिंदू मुस्लीम विविध धर्माचो लोक आसात, तांची तरी भेट करना. वय आमी सुवार्थेचो उजवाड तरी दियेत, तेंय करनात. आपली आवय बापूय आसात, प्रायवंत आसात, तांची भेट करनात. म्हाका आयतार असो दीस सोम्याचो वावर करूं, सोम्याचें काम करूं. सकाळीं उठून वेळार तयार जावन इगर्जी वचें, फिरगजीच्या इगर्जी वचें, थंयसर मिसाचें बलिदान भेटोवन आनी थंयसर पवित्र कुंभार घेवन सगळ्या पवित्र सभे थंय एक जावचें. सगळी पवित्र सभा जावन आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ताची मिस्ती कूड, आमी त्या कुडीचे सांदे जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका न्हू जाता जाल्यार इगर्जींत एक ना जाल्यार एक बरें काम करचें. इल्लें इगर्जी बेगी वचें, जणालां उक्तें करचें, दारां उक्तें करचें आनी कितेंय थंयसर निताळाय करची, गरज आसलेली निताळाय करची. आनी मिसाच्या बलिदानांत कोयरांत ते संगीत वासान खेळोंक या गायन करूंक तुमकां साध्य जाल्यार तें तोय काम तुमी करचें. ह्या थंयसर मिसाक दुसरी तराची तयारी करियेन. वाचप वाचूंक साध्य जाल्यार वाचप वाचचें. ह्या थंयसर पवर्ताची प्रार्थना वाचूंक साध्य जाल्यार पवर्ताची प्रार्थना वाचची. मिसा वेळार मुखार बसून बरें मिस आयकोवची. मिसाचो अकरेक इल्लो वेळ तरी मौनपणान मागणें करचें. मिस जाल्या उपरांत भायर येवन कोणी आसात विरगस घालना तांकां मेळचें. पाद्र्यापाकी मेळचें. पाद्र्यापाक कली कुमो करून जाता. हप्त्या मदें तुका दुसरें दफ्तराचें शेतापाटांचें काम आसल्यार इल्ली एक पुरसत काण मोतें कितें इगर्जेचें काम करूं जाता की पळोवचें. हालेलुया. आनी हप्त्याक या 2 हप्त्याक हे वटेन कुमसाराक घेवचें. पात्राबाण इसारचें घेता कुमसार आसा म्हण नाजाल्यार या दैविकलो रेतीन मंदिराक घेवन एक बरें कुमसार जाय मोगाचें न्हू. इतरच्या मिसाचें बरें म्हणल्यार म्हाका मोगाचें न्हू, देवाच्या मनशां खातीर म्हाका. ब्रदर टी.के. जॉर्ज आस्पत्रेंत आसा. सबार दीस जाले, म्हयनो जालो. म्हाका जेन्ना कश्ट जाता थंयसर ताणें आमकां देवाचें उतर प्रगट केलां. ताणें आमकां देवाचें उतर प्रगट करून आमकां देवाक लागीं हाडलां. ताच्या जिविताचे कश्ट आमच्या मुखार दवरून तो रडोन मागणें करून कशें देवाचें हाजेरपण तो अनुभव करतलो ताणें आमकां सांगलां. आमी मोगाचें ब्रदर टी.के. जॉर्ज संपूर्ण तरान बरो जावचे खातीर मागया. ताच्या सांगाता वावरतल्या समेस्त बसत मागया. आमच्या फादर फ्रँकलिन डिसोजा बसत मागया. फादर रॉमन पिंटो फातरापाक बसत मागया. आमकां जायते जाण मोगाचें रेतेर तुमच्या पात्राप आसात. हांवें सगळ्यांची नांवां सांगाचें म्हणना. वय त्या टिमांत असल्या ब्रदर विलियम डिसोजा बसत ती आमी मागया. सिस्टर मंजुळा बसत मागया. आनी इतर रेतेर तेच्या सर फातरापां बसत लायकां बसत मागया. विशेष आमचो ब्रदर प्रकाश डिसोजा देवान एक आमकां देणें जावन दिलां. ह्या दिसांनी विशेश तरान तो देवाचें उतर प्रगट करता. हांव मुंबय आसतना लगभग आतां 25 वर्सां पयलें त्या तो जायत्या पात्रापांक हाडयतालो आमच्या मंगळूरतां. आनी हांव त्या ताळा बॉम्बे आसलो, बँड्रा आसलो आमच्या एसवीडीच्या प्रोविन्शियल घरांत. म्हाकाय आपोवन व्हरून थंयसर बँड्रा इश्टांत आसच्या सांज जुजेच्या फिरगजींत कार्डिनल ग्रेशियस इगर्जी म्हणटा थंयसर रेतीर दवरतलो. आनी म्हाका रेतीरींत प्रवचन दिवंक, आराधन चलोवंक आनी लोकांच्या बरेपणा खातीर मागोवंक तो म्हाका आपोवन व्हरतलो. मात न्ही तो म्हाका ताबोर आश्रमाक मागण्या तो आपोवन व्हरतलो म्हाका. थंयसर लोकांची गुमसार आयकोवंक, थंयसर रेतीर दिवंक. ब्रदर प्रकाश डिसोजा हांगासर येतलो. ताचे सांगाती हांगासर आसतले. म्हाका जेन्ना ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. 3 दिसाची वार्षिकोत्सवाची रेतीर. आनी हांगासर सांगता फादर सिरिल लोबो उडपी दिएसीचो भोव अपुर्बेचो नावार्दीक प्रसंगदार. कोंकणीन तशें इंग्लिशांत अपुर्बेन गितां गावन
अपुर्बायचे कांतारां गावन अपुर्बायच्या उतरांनी देवाचें उतर प्रकट करतलो. वय मोगाच्यानो SVD सभेचो विशय जावन आसा. आमकां 150 वर्सांचो 150 वर्सांचो वार्षिकोत्सव आसता आसतना जुबलेवाचें वर्स आमी करना आसा. जुबलेवाच्या वर्साक हांगासर विशय जावन आसा. सर्वांक सर सुवातेर क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी आमी जावया. सर्वांक क्रिस्तांवांक हिंदुवांक मुस्लिमांक फारश्यांक नास्तिकां सयत सगळ्या लोकांक आमी सर सुवातेर हर एका संदर्भार क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी आमी जावया. हाचे विशयान अपुर्बायेचे प्रसंग अपुर्बायेचे प्रवचन अपुर्बायेचे देवाच्या उतराची परगणी आमी परगटणे आयकुया. डेलिव्हरन्साचें मागणें आसतलें सुटका सोडवण्याचें मागणें आसतलें आनी हांगासर आंतरीक बरे भलायकेचें मागणें आसतलें पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचें मागणें आसतलें. म्हाका न्हू 3 दीस 3, 4, 5 तारखेर हांगासर ब्रदर अमृतराज येतलो आनी ताच्या सांगाताच ब्रदर शिजू थॉमस ही हांगासर येतलो. वय आनी सोनवारच्या दिसा हांगासर मनादीक बाब अनिल डिसोजा आमच्या पक्षिगिरीचे रेक्टर बाप विगार बापी हांगासर येतले. अशें मोगाचें न्हू हांगासर देवाच्या उतरांचो संभ्रम देवाच्या उतरांचें फेस्त आसतलें आनी ते रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया त्या ब्रदरां पासत म्हाका ब्रदर एंटनी राजा पासत ब्रदर शिजू पासत आनी आमी इतर मागणें देवाचें उतर प्रकट करतल्या पासत मागया. मंगळूर दिसच्या कॅरिस्मॅटीक वय टिमा पासत त्या थंयसर प्रवचन दितल्या पासत उडपी दिसच्या कॅरिस्मॅटीक आमच्या मुखेल्यां पासत ब्रदरां पासत मागया. सगळ्या संवसारभर मोगाचें ह्या दिसांनी लायक पवित्र आत्म्यान भरोवन सुवार्ता प्रकट करना आसात. तांची कोणाची वळख आसता तांच्या खातीर विशेश तरान म्हाका मोगाचें न्हू तांकां वनवण्यो ओडण्यो तोडण्यो येता. थोडे फावटी कातोलीक पवित्र सभा येता पयस सरोंक ह्या कातोलीक पवित्र सभेच्या त्या अधिकृत शिकोवणे बदलाक दुसरी शिकोवण देंवसार सैतान तांच्या मतीन घालिनाशें. तांणी जेजूच्या मिस्तीक कुडीचे सांदे जावन आसल्या तांणी केदींच मिस्तीक कुडी तावन पयस रानाशें आनी आमकां दिल्लें वर्तें देणें देवान आमकां कातोलीक पयस सभेन मोरयेमायेचें भक्तीपण सांता भक्तांचें भक्तीपण आनी आंजबडयांचो सांगात आमी जण घेवचो असल्या बऱ्या भक्तीपणां तावन पयस रानाशें. तांच्या खातीर मागया मोगाचें न्हू आमच्या खातीर आमी मागया. सांगातां मेळोन मोगाचें न्हू आमी पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागया. उज्याचे जिबेच्या रुपार ये पवित्र आत्म्या देवून ये आनी आमकां देंवसाराचे सत्तेचेर जैत व्हरूंक आमकां कृपा दी म्हणून आमी मागया. आमचे कन्नಡ ಕಂಠರಸ ಬುಕ್ ಆಸಾ ದೈವಿಕಲು ರೈತರ ಮಂದಿರ ತರ್ಪೇನ್ दैविक माधुर्य गीतेಗಳು दैविक माधुर गीतेಗಳು तुमच्या लागीं ना जाल्यार आमकां फोन करून सांगा या आमच्या ऑफिसा फोन करा या ईमेल बरया तुमकां पोस्टार हो बूक येतलो. दैविक माधुर गीतेಗಳು कन्नಡ भक्ती गीतेಗಳ संग्रह तुमच्या घरास येतलो. या कंतराच्या बुकांत H6 आमी काडया. टेक हिम नंबर H6 पेज नंबर 133 133 पवित्र आत्मरे शक्ती नीडी. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ
ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ सम्या जेजो तान गुण करची सकत वाळून येता आनी थंयसर कोण एकलो पाठीच्या कण्याच्या दुखीन कश्टाता जावंक पुरो न्हिदोन तासाय तूं आर मारल्या थंयसर तुज्या माथ्याच्या पाटल्यान तावन त्या पाठीच्या कण्यांतल्यान सकला पर्यंत ती वळटा तुका तो अनुभव जावन आसा न्ही तुका तो अनुभव जावन आसा यू आर एक्सपिरियन्सिंग द हिलिंग पॉवर ऑफ द लॉर्ड इज टचिंग युअर हेड द बॅक and then flowing through your backbone and you are healed. Yes, you are feeling that. Yes, soothing experience. तुका गुण जाल्लो बरो जाल्लो अनुभव जावन आसा तुज्या कुडीक थंड जाल्ल्या बरी जावन आसा न्ही तुज्या पाठीचो कणो थंड जावन आसा जेजू तुका गुण करना आसा पाठीच्या कण्याची दूख गेली हय वयली दूख कोणाकी आसा आनी कोणाक मदली दूख आसा आनी कोणाक सकयल्ली दूख आसा आनी कोणाकी म्हळ्यार पाठीच्या कण्यांत थंयसर हाडा लागीं येयल्लें मांस वाडलां कॅन्सर जावंक पुरो तें ग्रोथ आनी ताचे वरी आपाय आसा म्हण डाक्टरान सांगलां पूण म्हज्या मोगाच्या भावा या भयणी तुका जेजो गुण करना आसा हालेलुया आनी कोणाकी टेल बोन म्हळ्यार अकरेचें हाड आसा पाठीच्या कण्याचें तें विशेश दूख आसा बसोंक जायना तोपल्या बरी जाता जेजो तुका गुण करना आसा आनी कोणाकी पायल्स पिडे वरवीं आनी मोलाय व्याधी म्हणटात बसोंक जायना वय आनी विशेश जावन बांदपास जातात उदकाडें करता आसतना रगत येता उलोवप आसा जीसस इज हिलिंग यू समबडी एल्स हॅज गॉट ए कॉल ऑन कॅन्सर व्हडलें आनकीडचें कॅन्सर येदोळस आनकीड तुजें काडल्या आनी उपरांत परतून घडसिल्या पूण परतून थंयसर कॅन्सर जाला म्हण डाक्टर सांगून आसा सेकंड स्टेज पूण मोगाचेर देवाक आसा जालें कितेंच ना देव तुका गुण करता देवाचेर सत्मान देवाचेर पातिनी दवर देव तुका नाच जावंक सोडिना हालेलुया तर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी आमी देवाचें उतर आयकुया आमच्या जिवितांत वर्ती अजापा विजमिता करना आसा कोणी थंयसर वर्तें रीण आसा ताका एका करोडा वयर वय लगभग 2 करोड रीण आसा कशें फारीक करचें म्हण तूं भियेताय कावज येताय देवाक आसा जालें कितेंच ना आनी एक भयण वय निराश जाल्या देजस्पर जाल्या काजर जाली तेजो बापूय घरांत पियेता दुबळीकाय आसा आवय काम ना भयण धाकटें शिकलां मात्र तेंय कामाक लागलां हें काजर जावन बरें शिकल्लें घोवा सांगता कुटमा कुमक करचें म्हण चिंता आसतना घोवाक सारकें काम ना फुटींत दिसांनी मारलें परगांवाक आपूण व्हेलें दुबयंत थंय ताकाय काम ना घोवाक सारकें काम ना कितले कश्ट नासात भयण भियान कवचें आतां तें काजर जावंकूच तार ना ताकाय लगभग 30 वर्सां जालीं पूण भयणी तूं निराश नाका जेजूचेर पातयेन दर विश्वास दर तुज्या भयणीचें काजर वेळार तें जाता तुज्या आवय बापायक पयशांचो कांय तत्वार जावं सरान तुकाय तुज्या घोवाक बरें काम मेळटा तुज्या आनी तुज्या घोवा मदें वर्तो माया मोग एकवट येता बेगीनच भुरग्यांचें देणें देव तुका फोव करता तुज्या घोवाक येयलें कुटुंब व्हडलें सगळ्या मदें माया मोग एकवट अशें करता हालेलुया मोगाचें न्हू आमी देवा लागीं मागचें जाल्यार आमी देवाक सुदीजे न्ही पूण आमी देवाक सोदता आसतना उडा आसतना आमी देवाक सोदच्या की चड देव आमकां सोदून आसा देखून जेरमाया प्रवच्या बुकांत 20 आनी 9 वस्वरांत 12व्या वळींत तावन आमी वाचता जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 12 ऑनवर्ड्स तूं म्हाका सोदतलोय आनी हांव तुका मेळटलो सगळ्या तुज्या काळजान तूं म्हाका सोदता आसतना हांव तुज्या लागींच आसलेलो तुका हांव मेळटलो हालेलुया देव आमच्या लागींच आसा कित्याक आसा तो आमकां सोदता मोगाचें न्हू देव म्हाका तुका सोदता कित्याक सोदता पयत पुस्तक वाचल्यार मोगाचें आमकां समजता देव 3 संगती खातीर म्हाका तुका सोदता आमी
देवाचीच भुरगीं देवान आमकां आतां चिंच जावन रचलां सृश्टेंत आनी कोणाकी मोगाचें न्हू देवान आपणाची भुरगीं जावन रचूं ना आमकां ताची भुरगीं जावन रचलां देखून देव म्हजे लागीं तुजे लागीं सरोन म्हजो तुजो सांगात आशेता जशें हांव बापूय भुरग्यांचो सांगात आशेतात देव म्हजो तुजो सांगात आशेता दुसरें देव म्हजें तें तुजें तें एकवट जोडूंक आशेता गॉड वॉन्ट्स टू बी इन कम्युनियन विथ अस येस God wants to have companionship. God wants to have communion. And तिसरें जावन आसा देव म्हजे लागीं तुजे लागीं कम्युनिकेशन संवाद चलोवंक आशेता वय देव म्हजे लागीं तुजे लागीं उलोवंक आशेता आमी उलयल्लें देव आयकोंक आशेता वय मोगाचें न्हू आमी मागणें करचें म्हळ्यार उडास दवरा देवाचो सांगात देवाचो एकवट आनी देवाचो संवाद मोगाचें न्हू आमी जोड घेवचो मागणें करचें म्हळ्यार भावार्थांत मोगाचें न्हू असले 3 संगती आमी जोड घेवचे भावार्थान दोळ्यान दिसनातलो देव म्हज्या सांगात आसा म्हणून कित्याक मोगाचें न्हू आमी भावार्थान मागा जाय भावार्थान मागल्या वेळार कितें जाता मोगाचें न्हू जसो एक भुरगो बापाय लागीं मागल्या बरी आमी देवा लागीं मागता बायलो येवन भिकारी म्हजे लागीं तुजे लागीं मागल्यार आमी दिवंक पुरो दिना जावंक पुरो आमी रागान ताका वस म्हणूंक पुरो आमी विसरता आनी तो भिकारी विसरता आनी कोणा कडेन मागो वयता भुरगो तसो न्ही बापाय लागीं सोड आवय लागीं सोड आनी कोणा लागीं ताणें मागचें तो एक फावटी विचारीत जाल्यार तो तिरासणेन मागता ही प्रेज विथ पर्सिस्टन्स म्हाका भावार्थ म्हळ्यार तशें आमी देवाची भुरगीं म्हणलो भावार्थ आमकां देव आमच्या सांगात आसा म्हणलो भावार्थ आमकां देखून तिरासणेन मागता सोड नासतना सोड दिनासतना आमी मागता दुसरें आमी धैर्यान मागता भुरग्याक हक्क आसा बापाय कडेन विचारूंक म्हाका बरें वस्तूर जाय म्हाका बरें शू जाय म्हाका इस्कॉलाचे फीज व्हरूंक पयशे जाय म्हणून बापाय लागीं धैर्यान मागोवंक मोगाचें साध्य जाता भावार्थ आमकां धैर्य दिता तिसरें परवशान आमी मागता थोडे फावटी बापूय दिना बापूय गळाय करता पूण मोगाच्यान बापूय इन्कार करना बापाय कोत्ता आसा भुरग्याक जाय आसा ती गरज आसा पूण थोडे फावटी पयशे नात ह्या थोडे फावटी आतां इतले बेगीन सायकल दिल्यार वचोन खंय पडत इल्लो बोळ जायची इल्लो व्हड जायची म्हण राखता ह्या बायक दिवची जाल्यार 18 वर्सां जायची लायसन्स जायची ताका उपरांत दिया म्हणून आशेता ह्या बँकान दिल्ले पयशे आसा ते मॅच्युअर जाल्या उपरांत दिया म्हण देखून देवी तशें मोगाचें थोडे फावटी आमकां गळाय करता तो इन्कार करिना देखून मोगाचें आमी भावार्थान देवा लागीं सरासय आनी मागणें करता आसतना भावार्थान मागासय कशें आमी भावार्थान मागचें ह्या विशयान नियाळ करतना मोगाचें आमी भावार्थान मागता आसतना दर्शनांनी मागासय वी मस्ट प्रे विथ विजन म्हणजे मोगाचें आमी बेस्टेन्स मागचें न्ही देव आसा तर देव आसा जाल्यार आमच्या दोळ्यांक दिसना तर कितें करचें आमी दोळे आमचें देवाचें दर्शन घेवचें देव म्हळ्यार उजवाड परजळ महिमा पवित्रपण भगवंतपण सरकारतो आसा सर्गींचें दर्शन घेवन देवा मुखार उबें रावन जशें मोइजे देवा लागीं मागतना एक इश्ट लागीं इश्ट उलयल्ल्या बरी आमी मागासय दर्शन घेवन मागासय आनी कितलें आमी दर्शन घेता मोगाचें तितलें आमकां देवाचीं दर्शनां जातात दैविकलो रेतीन मंदिरांत रेतीर करता आसतना ह्या फावटी मरियमायेची विशेश रेतीर आसली सपार जाणां मरियमायेचें दर्शन जालां मरियमाय तांकां दिसल्या मरियमायचो उसवाड परजळ तिचो सांगातपण आनी थोड्यांक परंबोळ मरियमायच्या हाजरपणाचो परंबोळ सांत भक्तांच्या हाजरपणाचो परंबोळ तांकां अनुभव जाला वय मोगाचें दर्शनांनी मागासय देवाक आमच्या दोळ्या मुखार दोन काणयेन मागासय थोडे फावटी मोगाचें थोड्यांक दिसतात हांवें जायतें मागलें फादर जायतें मागल्या पावना तुज्या मागण्याचें माप कितलें म्हणून गरजेचें न्ही कितलें मागताय तें गरजेचें न्ही पूण कितल्या अपुरबायेन तूं मागताय अपुरबायेन मागचें म्हळ्यार तुवें मागणें म्हळ्यार देंवसाराचें एक झूज म्हणलें जाणां जायचें वीच इज ए वॉरफेअर विथ द डेवल देंवसारा सांगता मोगाचें आमी झूज करचें कित्याक आमी मागलेलें देंवसाराक नाका कित्याक ह्या संवसारांत देव आमच्या दोळ्यांक दिसना देखून देंवसार मतीन घालता आमच्या देव ना केवल संवसार मात्र आसा संवसार तुजो कणगे पयशे आस्त बदीक जागो भांगार दिरवें आनी कितें स्टॉक मार्केटींतले शेअर मार्केटींतले वस्तू बरे बरे वस्तुरां आनी कितें संवसाराचे मोबायल लॅपटॉप टॅब हें पुरा तुजें कणगे रक्तमासाचें वंदवणें खाण जेवण पिवणें बेबदेपण नालिसा हेत तुजी कणगे आनी अकरेक देंवसार आशेता जेन्ना आमच्या आत्म्याचे दोळे उगडतले केन्ना उगडटात आमी मेल्ल्या वेळार आमचे कुडीचे दोळे ससना बंद आसतना कूड कुसता आसतना आमच्या आत्म्याचे दोळे उक्ते जातात तेन्ना आमी देवाक मुखामुखी पळयतले पूण आमकां देवा लागीं सरोंक जावचें ना जर तर मोगाचें आमी जियेस्त आसतना देंवसराचे सैतानाचेर जैत व्हरूं ना देखून आमी देंवसराच्या सैतानाचेर जैत व्हरी जाय कित्याक व्हरी जाय मोगाचें हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा एफेसकारां बरयल्या पत्रांत 6व्या वसरांत 12व्या वडीर एफेसियन्स चॅप्टर 6 वर्स 12 आमचें झूज मोगाचें फकत मनशा विरोध न्ही अंतराळार असल्या अधिकाऱ्यां आनी आधिपत्यां विरोध अंधकारी संवसाराच्या राज्यत्वां आनी प्रभुत्वां विरोध हालेलुया मोगाचें दोळ्यांक दिसनातल्या त्या संवसारांत
दोळ्यां दिसांतलो संवसार म्हळ्यार भायलो संवसार न्ही. भायर आसा आकाश, भायर आसा मोडला आनी पडला बडगां आनी तेणकां ते न्ही. बगार मोगाच्यान आमचे भितर, आमच्या अंतस्करणांत, आमच्या आत्म्याच्या संवसारांत थंयसर एक अंतराळ आसा. थंयसर राज्यत्व आनी प्रभुत्व आसात. अंधकारी संवसाराची राज्यत्व आनी प्रभुत्व आसतात. अधिकारी आनी आधिपती आसात. तशें म्हळ्यार मोगाच्यान आमच्या आत्म्यांत, आमच्या अंतस्करणांत देंवसार सैतान येवन कोटी मानता, बुरुजां मानता, आमकां नाश करून पळयता. देखून कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 10व्या वसरांत 4थ्या वळीर आमी वाचता. 2 Corinthians chapter 10:4. आमची हातारां रक्ता मांसाची न्ही, वा ह्या संवसाराच्या भांगाराची, रुप्याची, लोंकडाची, ह्या पितूळची न्ही. आमची हातारां आत्मीक सकत आसून दुस्मानाची कोटी आनी बुरुजां कोसलावन घालचीच आसली. त्या देंवसाराची सैतानाची वितर्क सगळी आमी नाश करून उडयतले. हालेलुया. देखून मागणें म्हळ्यार मोगाचें न्हू, आमी दैवीक सक्तेन भरची. कित्याक देंवसार सैतान असली बुरुजां, असली कोटी, असली वितर्कां खंय मानता? आमच्या मतींत. ल्हानतावन आमी पळयल्लें तें पोसडेपण, नागडेपण, नालिसायचे संगती, आनी आयकलें तें शिरापाची उतरां, पोसडी उतरां, गाळी शिरापाची उतरां, चोरी करची संवय, वा लुटची संवय, मोस करची संवय, दोगो दिवची संवय, अविदेयी जावची संवय, आनी अविस्वासी जावची संवय, झगडें झूज करची संवय, आनी हेरांचे खबरो उलोवचे, हेरांचे पातकां उलोवचें, हेरांक सकला घालून पळोवचें, आनी निराश जावचें, देजस्पर जावचें, जीवघात करून पळोवचें, आनी हेरांकी निराश करून पळोवचें. असली कोटी मानता, बुरुजां मानता. ह्या हप्त्यान रेतेर करूंक आयिल्ल्या पैकी मोगाचें 7 जाणांक जीवघात करची आशा आसली गे. तशें म्हळ्यार कित्याक? म्हळ्यार अंवसारान सैतानान तसली बुरुजां बांदल्यात. पयलें सोरो पिवचें, बिडी सिगरेट उडची, नाका जालीं कामां करचीं, मोगार पडचें, सबार जाणांच्या मोगार पडचें, अविस्वासी जावचें, उपरांत निराश जावन जीवघात कर म्हणटा देंवसार. देखून देंवसार सैतान आमचें मन ताच्या मुठी भितर जाता. आमचें काळीज आनी आमची भोगणां ताच्या मुठी भितर जाता. थोडीं भोगणां आसतात, रडचें. कोणी मेला कुटुंबांत, म्हाका असो मनीस मेला वय, पूण तें मेल्लें दूख तांकां सोडूंक नाका. जिणीभर दुखांत आसतात, तें एका तराचें निराशपण. आतां मानसीक जाल्यान, तकलीत पाड जाल्या, राती न्हीद पडना, सिझोफ्रेनीक जाल्यान, मायंड इज स्प्लिट, बायपोलार जाल्यान, एंग्जायटी डिजॉर्डर जाला, हात पांय कामचे, हात कामिवचे, सारकी जिरवण जायना, आनी थोडी मोठी जाल्यान काम करूं जायना, आळसाय जाल्या. अशें देंवसार सैतान आमची कुडी ताच्या मोठी भितर जाता. देखून थोड्यांक आपणांतल्या वायट करणी करची रावोंक जायना, वायट पळोवचें सोडूंक जायना, आनी वायट संबंद दवरचे सोडूंक जायना, सोरो पिवचें सोडूंक जायना, बिडी सिगरेट आनी कितें तंबाखू खावचें, ड्रग्स घेवचें सोडूंक जायना, आळसाय सोडूंक जायना, शिकोवंक जायना, काम करूंक जायना, बिजनस करूंक जायना. अशें देंवसार आमकां विविध वायट सवयां दवरी ताच्या मुठी भितर धरता. मोगाचें न्हू, देंवसार दोळ्यांक दिसना, सैतान दोळ्यांक दिसना, पूण मोगाचें न्हू, देंवसार सैतान आमचो दुस्मान रियल जावन आसा, हे तो नीज आसा. देखून मोगाचें न्हू, कितल्या जाणांचें जिवीत देसवाड जालां. देखून मोगाचें न्हू, आमच्या इगर्जीन ती पवित्र सभेन ती देंवसार भितर सरोंक पळयता. थंयसरी आमकां आळसाय हाडयता, थंयसरी आमी पंगड करून एकामेका झुजच्या बरी पळयता. पाद्रेपा मदें झुजू, बिस्पा मदें झुजू, एका इगज मतें आनी एका इगज मदें झुजू, आमी लोकां मदें, समुदाया मदें झुजू, पाद्रेपा आनी लोकां मदें झुजू, घोवा आनी बायले मदें झुजू, बाबावा मदें झुजू, शेजाऱ्या मदें झुजाडचें बरी करता. देखून मोगाचें न्हू, मागणें म्हळ्यार केवल आमचें सदांचें, सकाळचें, दनपारचें, सांजेचें मागणें केल्या पावना. मागण्यान मोगाचें आमी दर्शन पळयचें, देवाचें दर्शन पळयचें, आनी दुस्मान आसा म्हणलें जाणा जावन ताच्या विरोध आमी रावचें, ताका धांवडयचें. कशें आमी करीत? एफेसकारां बरयलें पत्र 6:13 बोल, Ephesians chapter 6:13. देखून तुमी देवाचें कवच नेसाचें, तवळ वायट असो तो दीस उदेल्ल्या वेळार दुस्मानाक मुखार रावंक तुमकां सक्तेल्यात. तितलेंच न्ही, अखेर पर्यंत पाटी परतना अशें झुजोवंक तुमकां साध्य जातलें. वय मोगाच्यान आमी मागणें करूं बसल्या पावना, आमी उडासोरी जाय. आमकां देंवसार ताळणी हाडटा, आळसाय हाडटा, जांबाय हाडटा, न्हीद हाडटा. आमी मागणें करता, आमोरी तेर्स करता, पूण आमचें मन खंय खंय आसता, मतीन कितें कितें चिन्नां येतात. आमोरी तेर्स नाका म्हूण बघता कितले जाणांनी मोगाच्यान कोंताचो तेर्स सोड सोडला. आतां ऑक्टोबर म्हयनो येता, तेर्साचो म्हयनो, कोंताचो तेर्स. मोगाच्यान केवळ मरियमाच्या भक्तीपणा खातीर मात न्ही कोंताचो तेर्स, दैविकाचो तेर्स म्हण येत. तांतून नामान मरिया सांता मारयना. देवाचें उतर आमी सांगतात रावयेत. देवाच्या हाजरपणान तूं कोण तें हांगासर कोंताच्यो म्हणयो गळोवन तुवें सांगेत. हांव देवाचो भुरगो, जेजूच्या आमोलीक रक्तान सोडयलेलो, संवसाराचो उजवाड, जेजूच्या वय खऱ्या दाखवालीस हांव फांटो, जेजूचें एक पत्र हांव, देवाच्या सुरपायाचो, देवाच्या सारक्याचो, देवाचो स्वास म्हणजे तें आसा. असली देवाचीं उतरां नियाळ करयेत, किर्तनां सांगयेत.
विविध तरान आमी वापरयात खंडी जावन मरियमाच्या कोंतासो तेरसी आमी करयत म्हाका न्हू अशें देंवसराचें सयत व्हरता आसतना आमी कितें करूंक आसा फाटी परतना आसतना तुमी धड रावा जाय हां 14वी वर्ड एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 14 फाटी परतना आसतना आमी धड रावा जाय देखून आमी कितें करचें दुसरें जावन आसा सत जायचें आमचो कामार बांद सताचे मनीस आमी जायचे तिसरें नीज जायची आमच्या हृदयाचें खावाची मागणें करतना उडास करचें म्हाका न्हू हांवें धड रावा जाय हांवें सतासो जायचें तिसरें हांवें नितीसो जायचें आनी उपरांत 15वी वर्ड म्हणटा म्हणजे चवथो विशय समाधानाची सुवार्ता परगट करची उरपा आमच्या पांयांचे मोचे जायचे वय सुवार्ता परगट करची कोणाक जाल्यार हांवें सांगायचें तांकां हांव एक क्रिस्तांव म्हाका मरियमायेचो हांव भक्त हांव कोंतासो तेर्स करता मिसाक वयता मागणें करता वय तुमकां बरेंपण लाभता दैवीक रत्न मंदिराक येया तुमी थंयसर सुटका सोडून झोण घेया तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद झोण घेया सर शिरापांतले बादशाह जाया देंवसराच्या सैतानाचे जैत वरा म्हाका नांव असली सुवार्ता परगट करची पांचवे जावन आसा सदांच भावार्थाची ढाल घेया देंवसराचे उज्या भाले पालवंक जायचे थोडेपणी देंवसर विविध तरान येता बंब्या पुजा कर मुर्ती पुजा कर तुका अदृश्ट दुरादृश्ट आसा की ना पळय तुजे हात वास तुजे हणेपरा वास तुजी जन्मकुंडली वास आनी त्या बॉम्ब्या बसाच्या जाग्यार वच ह्या बॉम्ब्या बसाच्या जाग्यार वच तो एक ब्रदर तशें करन तेगे मनसाचें सॅक्रिफीस भेटयता आनी कोणी पितीसपणां करता त्या ब्रदर लागीं वचूं त्या सिस्टर लागीं वच मागीर केदींच वचनाका बघाचें कातलीक पवित्र सभेचे एकवटान नाचल्या कोणाक तांगे वचनाका तांकां धांवड्या भायर सर देंवसरा सैताना म्हण सांगा देखून सवें जावन आसा बादशावेचें देणें शिरस्थान करून घेया बादशावेचें देणें 6th सवें जावन आसा बादशावेचें देणें बादशावी म्हाका जायची कातलीक पवित्र सभेंत देवान आमकां सोडवण साल्वासांव दिला ते कातोलीक पवित्र सभा सण हांवें खंय वचना 7वें पवित्र आत्मा दिता तें देणें देवाचें उतर तुमच्या हातांतली तालवार जावन घ्या तुमची तालवार देवाचें उतर हां देवाचें उतर आनी 8वें जावन आसा सदांच काळान आसतना मागा प्रे ऑलवेज मोगाच्या देवाची कुमोक सदा 9वें जावन आसा सर संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण घेया हर एका रितीन मोगाच्यान हांगासर पवित्र आत्म्याचो अभिषेक तुमी अनुभव करतल्यात घरा गेल्या उपरांत तुमच्या घरांत घेताळे पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर मागा आनी 10वें जावन आसा दीस आनी रात देवाच्या लोकां खातीर मागा आनी सांपावल म्हणटा म्हज्या खातीर मागा म्हणजे हांव फादर एब्राम आसा हांगासर दैवीक लोरित्र मंदिरान 7 जाण पात्र्यां आसात पात्र्यां खातीर मागा हांगासर दैवीक लोरित्र मंदिराच्या कामागारांक बसून वावराड्यां बसत विनवण्याच्या सांद्या बसून हांगासर जावच्या सर वावरा खातीर मागा मोगाचें न्हू देवाचें उतर म्हणटा जाकोबाचें पत्र 4 वर्स 7 वर्ड जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7 देखून देवाक तुमी काल जाया देंवसराक आड रावा तो तुमचे तावन फोळण धांवतलो तर मोगाचें दोळे धांपून आमी मागणें करया ह्या बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट काल आमी मागणें करया जेसूच्या कुर्साचेर आमची दिश्ट घालया देखता तुजो कुरीस समर्पिलोय ताचे तुजें जिवीत पाळच्या खुशी बापाची सोडवण करच्याक मनशांची समर्पिलोय ताचेर तुजें जिवीत पळच्या कुशी बापाची सोडवण करच्याक मनशांची सोडवण करच्याक मनशांची देखता तुजो कुरीस समर्पिलोय ताचेर तुजें जिवीत पळच्याक कुशी बापाची सोडवण करच्याक मनशांची सोडवण करच्याक मनशांची जायती पत्कां म्हज्या आत्म्याची पाडसवयो म्हज्या जिणयेची जायती पत्कां म्हज्या आत्म्याची
पाडसवयो म्हज्या चिणयेची संपूर्ण समर्पूंच्या तुका लालेवन मागता कृपा तुजी लालेवन मागता कृपा तुजी तुझ्या लागी आयला सोमिया दयेन गे म्हाका तुझ्या हातान तुझ्या लागी आयला सोमिया दयेन गे म्हाका तुझ्या हातान कलतेपणान तुका समर्पिता मोगान स्वीकार कर मागता मोगान स्वीकार कर मागता देखता तू सोखुरीस समर्पिलोय ताचेर तुजें जिवीत पळच्याक खुशी बापाची सडवण करच्याक मनशांची सडवण करच्याक मनशांची सडवण करच्याक मनशांची मोगाच्यान आमी दिंबयेर पडोन पोपय सक्रामेंताचे दीस घालया ताचे आशिर्वाद आमी जोडया आज कन्नडान विशेष रितीर दैवी कुलरितीर मंदिरांत चलतली जायतो लोक हांगासर येतलो ब्रदर एंटनी राजी ब्रदर शाजी थॉमस तशेंच ब्रदर अमृत राज हांगासर येतले सांगाता मेळोन हांगासर कन्नडा रितीर दितले दैवी कुलरितीर मंदिराची याजकी हांगासर रितीर दितली विशेष सुटका सोडवणेची रितीर विशेष आशिर्वादांची बेसांवाची रितीर पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची रितीर आंतरीक बरी भलायकीचे रितीर चड आनी चड लोकांनी फायदो जोडच्या खातीर म्हाका सांगाता मेळोन आमी मागया सांगाता मेळोन मागया दैवी कुलरितीर मंदिराच्या सर वावरा पासत सर आमच्या मागण्याच्या ब्रदरां पासत सिस्टरां पासत रिलिजियसां पासत आमी मागया हांगासर ब्रदर प्रकाश डिसोसा येवचो आसा ऑक्टोबराच्या 2, 3, 4, 5 तारखेर 3, 4, 5 ऑक्टोबर 2025 ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा आनी शनिवारा 24 वरांचें मागणें आसा आयतारा 6 तारखेर सकाळीं बरयान मागणें आसा म्हाका ही मागणी सगळीं बऱ्या तरान चलच्याक बोपय सक्रामेंत जेजू लागीं आमी मागया त्या बोपय सक्रामेंत पळयतना जेजूच्या खुर्साचेर आमी दीस घालया आनी ताचे आशिर्वाद आमी चड घेवया सुमया जेजू ह्या बोपय सक्रामेंत आतां सगळ्या संवसारभर ह्या आराधनांत वांटो घेवच्या सर तुज्या सर्गेंच्या बापाच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल तुज्या रक्तान सोडयला हांवें तांकां तांच्या गरजांनी पाव समया तांचे बिडा गूण कर समया तांचे कश्ट हळ कर समया तांच्या कुटुंबांत माया मोग एकवट वाडय समया कुटुंबां सगळ्यांनी माया मोगान एकामेका आदारसून सुदारसून कितेंय मानास्ताप आसल्या पयस करूंक तांचो जागो आस्तबदीक आसल्या बऱ्या तरान तांणी इत्यार्थ करूंक तुज्या भुरग्यांनी आदर्श जावन तुज्या उजवाडाक साक्षी शंकर समया तुजे आशिर्वाद बेसांव आमी मागता देखता तुजो खुरीस समर्पिलोय ताचेर तुजें जिवीत पळच्याक खुशी बापाची सडवण करच्याक मनशांची सडवण करच्याक मनशांची